Residents from Mirabag have opposed the Bandara project, which has now been proposed in the nearby village at Falne, Sambodem, citing fears that it would destroy their village. They warned that around 15 houses located adjacent to the Zuari River are at risk of being damaged or washed away during floods if the project proceeds. Interestingly, a similar project at Mirabag was earlier opposed by locals for the same reasons. Moreover, some of the individuals who supported the Mirabag Bandara project are now opposing the Falne Bandara project. Local Panch Sanjay Naik pointed out that those who had earlier opposed the Bandara project at Mirabag are now supporting the Falne project, calling it a betrayal to the villagers. काही महिन्यापूर्वी हांगसर आमचो एक बॅरेज म्हणजे जे आम्ही बंधारा म्हणटा एक प्रपोज जालो अंडर WIDR गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा आणि त्या वेळाचेर कितें जालें जेन्ना तें प्रपोजल येयलें सरकाराचें प्रपोजल येयलें आनी ताका आमी त्या वेळाचेर कंडिशनल NOC बी दिली आनी त्या वेळाचेर अशें विशय जालो की तेजे कांय स्टडी करनासतना कांय करनासतना काही लोकांनी तेजे असो विशय केलो की आमचो गांव बुडटलो आनी पंचाक पयशे मेळ्ळे आनी पंचा बरोबर जे वांगडी लोक आसा तांकांय पयशे मेळ्ळे अशे खुबशे आरोप जाले आनी तेजे नंतर ग्रामसभेक तेजे आवाज जालो तेजे नंतर गांवां मिटींग जाली तेजेर आवाज जालो आनी लोकांची भावना आमी लक्षांत घेवन आमी सांगलें की जर सपोज लोकांक नाका जाल्यार आमकां नाका आनी आमी पंचायतीन सरपंच आनी बाकीचे आमचे सगळे पंच वांगडी हेणी आमी ताका सांगलें की लोकांक नाका आमकां नाका आनी आमी तेजेर सगळे फाटी घेतलो आनी आमकां गांवां बंधारा नाका हें फायनल केलें. आतां तेजे नंतर खुबशे मागीर आमचे सकयल सांगण्यो जाल्यो गणपती टायमाच्यो सांगणी जाल्यो की आमकां तो नाका आनी आमचे कार्यावळ्या मारू आसा थंयय सांगणी जाल्यो की तो आमकां नाका नाका म्हणजे आमी सगळो विशय काबार केलो त्या टायमाचेर. आतां एक जवळ जवळ 15-20 दीस पयलीं अशी बातमी आमची तकले आयली किंवा आमचे नजरे येयली की हो जो बंधारा आसा तो आमच्याच गांवांक दुसरी सायडीच्यान प्रपोज केला आनी मेन सांगपाचें म्हणल्यार की हो जो बंधारा जागे दिवपी लोक आसा हे जे मेन फ्रंट रनर आशिल्ले जे मुखार जे ऑब्जेक्शन हाडपा आशिल्ले तेणीच हो जागो दिला हें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आसा. म्हणजे आमकां एक विचारपाक जाय की जेन्ना तुमी जेन्ना स्टार्टींग जेन्ना हो बंधारा येयल्लो तेन्ना तुमी नाका म्हणल्यार आख्खे गांव तुमचे बरोबर रावले आनी आयज तुमी सगळ्या फाटी सुरी तोपून आयज तुमी हो बंधारा हांगा हाडलो कित्याक हाडलो हो पयलो प्रस्न आहा की सगळे लोक विश्वासान तुमचे बरोबर रावले आनी आयज जेन्ना काही लोक म्हाजे फुडें आयले ते जे जाग्यार जो बंधारा येता थंय तेवूय लोक म्हाजे फुडें आयले आनी ते म्हणपाले की तो आमकां बंधारा नाका आमकां सामकें घरांत तेकोन आसा त्या वेळाचेर तांकां अशी हें प्रपोजल दिता की तुमकां जॉब दिता तुमकां पयशे दिता तुमकां हें दिता अशी प्रपोजल तांकां दितात. म्हणजे जे विश्वासान आमी सगळे एक आशिल्ले की बंधारा नाका सगळे गांवचे एकजुटीन आशिल्ले आनी बंधारा नाका एज ए पंच म्हणून हांवें त्या बरोबर आशिल्लो सगळ्यां बरोबर आशिल्लो. पूण आयज पळयत जाल्यार चित्र वेगळें आसा. म्हणजे म्हाका ह्या लोकांक विचारपाक जाय की जेन्ना तुमी बंधारा एक टायमाचेर नाका आमी सगळे गांवचे लोक एक कडेन आशिल्ले जाल्यार आयज तुमी खंयचे बेजीचे हो बंधारा तुमी हाडटात आनी तुमी तुमचे जागो दितात हो पयलो प्रस्न आहा. तेन्ना म्हणटाले की आमी पयशे खाल्या पंचान पयशे खाल्या पंचा बरोबर जे लोक आसात तेणी पयशे खाले अशे खुबशे विशय जाले. पूण आतां हांव विचारता तांकां तुमकां आतां कितके पयशे मेळ्ळे कितके जॉब मेळ्ळे कितके तुमकां हांगसर मेळ्ळे तेवूय तुमी खुलासा करचो. आनी हे सगळे प्रकरण जे पळय अशे गद्दारी केले हे लोक आसा न्ही तेंचो हांव निशेध व्यक्त करता. सांगपाचें म्हणल्यार काल जेन्ना ते वाठाराचे लोक म्हाजे फुडें आयले की सिग्नेचर घेवन एक जवळ जवळ थोडे लोक येयले म्हाजे फुडें हांवें तांकां सांगलें जे पळय त्या टायमाचे ऑब्जेक्ट करी तांचे घरा कडेन चल तेंगेल्योय सायनी हाड. त्या वेळाचेर तेणी सायन मारपाक हेजिटेट केल्यो. कित्याक लागून हेजिटेट केल्यो म्हणजे हांव म्हणटा की तुमचे खंयच्यान तरी तुमगे फुलफील जालें आनी त्या खातीर तुमी ते हेजिटेट केले सायन मारपाक. जर सपोज तुमी गांवचो एक आशिल्लो आनी एक आमी इंटेन्शन आशिल्लें जर गांव बुडटा अशें तुमी पयलीं सांगताले आज जे जाग्यार प्रपोज केले तुमी बाले मिराबाग बुडटा आनी आयज जे ऑपोजीट सायडीच्यान वळटा आमगे फोयणे एक गांव आसा तो आमचोच गांव आनी ते जे लोक रावता तेवूय आमगेले. म्हणजे तुमी अशें सांगपाक सोदता की मिराबाग सालवारकर हे फोयण्या लोकांक बुडोवन उडोवया. तुमचो जो हेतू आशिल्लो की गांव बुडटा म्हणटकच जर सपोज मिराबाग सालवार केले फोयण्या लोक बुडल्या जाता. म्हणजे तुमचं एकच इंटेन्शन आशिल्लें की आपल्या सेल्फ जे पळय गेन किंवा जे स्वताचो स्वार्थ आशिल्लो हो डायरेक्ट आरोप हांव करता. कित्याक जर सपोज नाका जाल्यार तो नाका जे आमी ठाम मतान आशिल्ले. सरकार आमचे कडेन सांगतात सरकार आमचे BJPचे सरकार आसा हे आसा ते आसा. आमी सरकारा कडेन सांगलें की आमकां जेन्ना हो प्रपोजल शिफ्ट केलें तेन्ना ना पंचायत कॉन्फिडन्साक घेवना ना सरपंचाक घेवना पंचायतीक घेवना कोणाकच कॉन्फिडन्साक घेवना हें आमी डिपार्टमेंटाक दाखोवन दिलें की एटलिस्ट आमकां कॉन्फिडन्साक घेवपाक जाय आशिल्लें जरी शिफ्ट करता
पूण डिपार्टमेंटान आपल्या जे कितें एक्सप्लेनेशन ती दिली. पूण आमची एक मत आसा की आमकां विश्वासाक घेवन ते गजाली करपा आशिल्ल्यो, जश्यो जावपा जाय आशिल्ल्यो, सगळ्या लोकांक विश्वासाक घेवन त्यो जावपा आशिल्ल्यो, पूण ते जालें ना. पूण तेजें आमकां दुख्ख ना. पूण दुख्ख आमकां कितें वायट दिसता की जे मनीस लास्ट टायम फ्रंट रनर म्हण आशिल्ले की आमकां बंधारा नाका, आनी सगळे जे लोक आसा आनी आमी सगळे इन्क्लुडींग हांवें ठराव घातलो की नाका, गांवां नाका, आमकां नाका. आनी आयज तुमी फाटल्या त्या राज्यान वयतात आनी तो बंधारा तुमी तुमची प्रॉपर्टी भितर प्रपोज करतात. हेजे वयल्यान कितें जाता की तुमी डायरेक्ट लोकांच्या जे पळय हांगसर जे गांवकरी आहा तेंचे फाटीर तुमी सुरू घातलेले आसा. हेजो म्हाका संपूर्ण निशेध आहा. Like, subscribe, and get notified.